हे पळोवंक शकता की हांगा ऑलमोस्ट सगळें काबार गेल्लें आहा आनी ह्यो ज्यो खणी आहा पळय आतां हांगासर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट एक 10-15 ओनर तरी म्हाका दिसता हांगासर आहा दिसता, कोण तरी चलयता आसतलो. आयज आमी हांगासर येयल्ले आहा की कावेरान म्हणटा हांगासर, दिवगाळेन म्हणटा हांगासर. हो ही एरिया आहा पळय ती दिवगाळेन म्हणटा आनी ही एरिया जी पडटा पळय ती थोडीशी आमची मया पंचायतीक पडटा, परत नार्वे पंचायतीक पडटा आनी हांगासर जो आमदार आसा तो प्रवीण शेट हांगासर. आनी तेज्या सकयल ना जाल्यार आमकां अशें दिसता की हांगासर की तोच चलयता काय बाबा पंचायत चलयता आमकां खबर ना, पूण अजून पासून तरी हांगासर आतां कितलीशींच वर्सां जालीं तुमी हे पळोवंक शकता की हांगा ऑलमोस्ट सगळें काबार गेल्लें आहा आनी ह्यो ज्यो खणी आहा पळय आतां हांगासर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट एक 10-15 ओनर तरी म्हाका दिसता हांगासर आहा दिसता, कोण तरी चलयता आसतलो. कोणाचो तरी मोठो म्हणजे सामको मोठो हाय लेवलाचेर कोणाचो हातूय आसूं शकता आनी तेज्या खाली हे कोट्याचो वेव्हार हो सांगपाचे गजालीन हो कोट्याचो वेव्हार. आनी म्हाका दिसता की पंचायतीन हेचेर दखल घेवपाची, कित्याक म्हाकाय दिसता हांव हो ब्लेमूय करूं शकता तांकां की पंचायतीचो हितून हात आसूं शकता की हांव हेचेर अशें मागता की हेचेर FIR जावची, हेचेर सारकी चवकशी जावच्यो, हांगासर कोण कोण इनवॉल्वमेंट आहा, कोणाचे इनवॉल्वमेंट तेजे सारकी चवकशी जावच्यो. आनी हांगासर कोण बाबा हांगासर आमचे गांवचे कोण आसा की बाबा गांवचे भायले आमकां अशें आयकोन येयल्ले आहा की बाबा पणजेचे आहा, हांगासर पणजेच्यो खणी हांगा थोडे हांगासर चलयता जे हाय लेवलाचे जे पोस्टीचे आहा, सगळे हांगा चवकशी जावच्यो. आनी हे मया खातीर कितें तरी बाबा खरेंच हांगासर मया खातीर हांगा सगळी जमीन म्हणटा पळय ती सगळी काबार गेल्ली आहा, तुमी पळोवंक शकता. आनी एकदां तुमकां पळोवंक सांगता हांव की पळय ही मशिनरी तेंची आहा हांगासर ऑलमोस्ट हांगासर खुबशे पळय सामके व्हडले दोंगराचे सारके जे लेवल आसले आमचे जे लेवल आसले पळय ते लेवल सारके उदकाक तेकले सकयल ते ऑलमोस्ट सगळे सोंपेल्ले आहा. हांगासर 100% आसपाक जाय हेंचीच ही सगळे हेंची ही कारस्थानां सगळी हेंची, कित्याक पंचायत खंय हांगासर चड व्हडलेशे डिस्टन्सार ना. हांगासर गेलो जाल्यार 2 किलोमिटराचे सकयल पंचायत आहा, हांगासर तर 3 किलोमिटर सकयल जर गेलो जाल्यार पंचायत आहा. आनी जो हो तुमी आवाज आयकूंक शकता हो आवाज थंय सकयल मेरेन गांवा मेरेन येता आनी हेचेर आजून पासून कोण उलयना आनी हेचेर कोणी हेचेर उलोवपाची आनी हेचेर सारकी चवकशी जावपाची गरज आहा. म्हाका दिसना की हो आतां आमदार हांगासर आहा, आमदार व्हडलोचो चड पयस रावना, आमदारूय हांगासर 3 किलोमिटराचेर रावता, पूण आमदार म्हाका दिसता हांगासर आमदारान काय हांगासर लक्षात घालूंक ना की आमदारात हितून आमदार आसूं शकता अशें म्हाकाय दिसता, हेजे मनीस आसूं शकता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.